Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. ये आशा थे मंगेशता नौ दर्जाची ये फिलिंग जी आशा ये फिलिंग मातीन भरलेले आणि तेंका कॉन्क्रिटींग केल्ले पूण आता दिसता की तेंका क्रॅक केल्या केन्नाय पडूंक शकता म्हणजे हाजेर मंगेशता जे लो दर्जाचे लो क्वॉलिटी लोकण कितलें आसा हें तें सगळें एसेसपीड नॅशनल हायवेन करचें आनी गव्हर्मेंटान हेजेर लक्ष दवरचें पी डब्ल्यू मिनिस्टर येवन हांगा सायट इन्स्पेक्शन करचें हें सामकें डेंजर आनी हें फुडें आनी एकदां पडलेलें सकयल पडलेलें आनी हेंवूय पडूंक शकता म्हण ताका लागून म्हाका दिसता हेजेर हें सामकें लो क्वॉलिटी हेजी रोखडें फास्ट इन्कॉल जावची बेगीन हें करचें आनी क्वॉलिटी कसली हेजेर तेणी टीम धाडची पी डब्ल्यू मिनिस्टर धाडची सरकारां धाडची आनी हें बेगिना बेगीन पळोवन हें हांगसर उपाय कितें करपाक जाता जाल्यार तेणी उपाय बेगीन घेवचो नाजाल्यार लोकांक डेंजर आसा जे हे लोक जे आसा हे लोकांक खूब त्रास जातले लॉकडावन कोण हेल्थ मिनिस्टर लागता जी मिनिस्टर लागता पी डब्ल्यू मिनिस्टर फ्री आसा पी डब्ल्यू इंजिनियर फ्री आसा तेंकां ते डॉक्टर न्हू तेणी हें पळोवन तेंकां सगळें इंजिनियर पळोवन एक टेस्ट जाला आनी बेगीन पडचे पयलीं बेगीन येवन करचें हांगसर